हो प्रश्न हांवें फाटल्या सरकाराकूय विचारिल्लो, तुमच्याच हांगा हातूंतल्यानूच विचारिल्लो, माध्यमांतल्यानूच विचारिल्लो, ताका म्हाका उत्तर मेळूं ना. मागीर म्हाका कोणें सांगलें की प्रत्येक आमदारान ते हें बरोवन हाडल्या आनी ते सरकारान मान्य केलां. तशें करचें न्ही, तर कित्याक ताका एक आदार आसूंक जाय. हांव आतां ह्याय सरकाराक तोच विचारतां की तुमी हें लागू करतले कशें, तर ताका BPLाचे सकयल आसा, जाका खरी गरज आसा ताजे तुम्ही ऑडिट करतले काय म्हणून. त्याच भशेन आनीकूय एक सांगता, तांणी आतां दाखयले रुपया कसो येता तो, रुपया कसो वता तो जर पळयशी 38% ऑफ द गोज फॉर द सॅलरी एंड वेजेस. गव्हर्नमेंट सर्वंटाचे ऑडिट जावंक जाय, तर खरेंच ह्या डिपार्टमेंटाक तितले लोक गजाली पयलीं जावपा जाय पॅरलली ह्यो गजाली करता. म्हणून हांव ह्या परिकार सरकारा कडेन एक्सपेक्टेशनां कमी दवरता, कित्याक ताजे कडेन पयलीं डाटा सारको ना. ताणें स्वताच सांगलां की हो डेटा दिवपाक आपले असमर्थ आसा म्हणून. सर तर त्या लोकां कडल्यान ताणें पयलीं डेटा कलेक्ट करचो, ताणें पयलीं पळोवचें की बाबा हें ऑडिट करून इतले लोक आपल्याक खरें जाय काय नाका. जर नाका फ्री धाडचें ताणें. रेशियो इज ऑलमोस्ट 30 लोकां फाटल्यान एक सरकारी 1:25 55,000 ते कयले आतां ऑलमोस्ट 1:20. म्हणजे ते खरेंच आमकां गरज आसा काय ना. आनी तुमी जर पळयशात थोड्या डिपार्टमेंटांनी तांकां बसपाक जागो ना, घेतले आनी दवरल्या, बसपाक जागो ना. दुसरें म्हणजे तांकां मागीर भायर धाडटात, तुमी हांगा वचा थंय वचा, कितें करतात, तर ते एक आमी पळोवपाक गरजेचें आसा. तिसरें म्हणजे भितर बसले आनी तांकां काम कितें दिवचें हो तांच्या डायरेक्टराचेर प्रश्न पडटा. हातूंतल्यानच एक निलेशाक हाजेर हें कर, सेंट्रली सद्या अशें सिच्युएशन आसा युनियन गव्हर्मेंटाचें सुद्दां की मे इट बी इकॉनॉमीक स्लो डावन. जसो युनियन गव्हर्मेंटाक देशाक बादता तसो गोंयांक बादता. इन्फ्लेशन जशें युनियन बजेटाक गव्हर्मेंटाक बादता तशें गोंयांक बादता. पॉलिसी पॅरालिसीस सगळ्यो UPA गव्हर्मेंटाक जाल्यो, गोंयाकय फाटल्या गव्हर्मेंटाच्या हातूंत पॉलिसी पॅरालिसीस जाल्यो. सगळ्यो गजाली, पेट्रोल प्रायसीस आसूं जश्यो सेंटरा बादतल्यो तश्यो गोंयांक बादतल्यो. लँड एक्विजिशन इश्यू आसत, जशे सेंटराक बादतात प्रोजेक्टां तशे गोंय सगळे इश्यू जशे सेंटराक बादतात तेच गोंयांक बादतात. आनी तरी आसतना सरकार स्वताक ह्या इश्यू पासून इन्सुलेटेड अथवा इम्यून समजून अश्यो कश्यो पॉलिसी करता ना. इफ यू लुक आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटात प्रणब मुखर्जी जर तुम्ही बजेट पळयलें, he has tried to focus on 5 basic things. One is the demand growth inside the nation. Second thing is create conditions for rapid revival of high growth. So he is trying to approach that, although how that is, how he is going to do that is not very clear. जे लीगल मेकॅनिझम लागता ते करून घेवपाची जे व्हील आसा ती त्या बजेटांत अजून दिसली ना. Problem he has also laid stress on that. He has also laid stress on coordinated implementations of decisions which are not happening, and governance and transparency is also very important. So unless these things are addressed, you will not be able to successfully implement. रिपरकेशन गोंयाक नी तीच परिस्थिती गोवा गव्हर्मेंटाचेर येतली. म्हणजे तीच परिस्थिती अशे परिस्थितीक सरकाराचो फुल फ्लॅश सगळे सबसिडी शेखरान म्हणिल्ले भशेन गोवा being a small state, it will be easier for us to implement such policies. Our population is very 1.5 million, 15 lakhs is very small compared to any. We are just the equivalent of 1 or 2 districts anywhere else. So smaller than a district of other neighboring states. So it should be very easy for us to implement. What is required, as I said, is a political will. Even and we already have gone halfway. We have already got Aadhaar cards. We have already got. So if you just have to add in another factor in e-governance, probably all these things can be taken care of within a year. ह्या 2-3 गजालींतल्यान एक मुद्दो समोर आयलो तो असो की पिल्फरेज ताणें एक म्हणजे आपले टॅक्स आनी नॉन टॅक्स रिकवरी जी आसा तातूंतली पिल्फरेज कमी करची पडटली आनी रेव्हेन्यू वाडोवचो पडटलो. इफ यू लूक एट द मेजर ग्रोईंग इंडस्ट्रीज लायक सपोज रियल इस्टेट जावं मायनींग आसूं जावं लिकर इंडस्ट्री आसूं, ह्यो ग्रोईंग इंडस्ट्रीज जर पळोवशी तातूंत लिकेज जवळ जवळ 30-40% म्हऱ्यान वता. रियल इस्टेटीक ब्लॅक मनी आसा, लिकर इंडस्ट्रीक ब्लॅक मनी आसा, मायनिंगाक ब्लॅक तुगेलो इलिगल मायनिंग आसा. नॉन टॅक्स सुद्दां ताची जर रिकवरी पळयली, वॉटर मिटरींग, इलेक्ट्रिसिटी मिटरींग, बिलींग, रिकवरी, थंय ताजी नॉन टॅक्सांकय हेवी पिल्फरेज आसा. ही यंत्रणा ताजी कांयच जाग्यार पडूना. अजून लोकांक बिलां सुद्दां मेळना लायटीच्या. अशें हातूंत तो रेव्हेन्यू जनरेट करून नाल्यार देर इज अ थ्रेट दॅट ही मे इनक्रीज द रेव्हेन्यू डेफिसीट थ्रू दीस स्किम्स. ताजे एक सामकें सिंपल प्रिंसिपल आसा. तुम्ही म्हणा ते बरोबर आसा. फाटल्या गव्हर्मेंटान इतले मॅस करून दवरिल्ले 300 कोटी पावराचे रिकवरेबल आसा. ती बिलां आतां सडसडीत सगळ्यांक मेळना. पूण तो म्हाका दिसता की खंयच्या तारखेक तो जॉईन जाला, ह्या 16 9 तारखेक 9 तारखेच्यान आज मेरेन
हे इतल्या दिसां भितर ताणें जे स्टेप्स घेतल्या पळय खरेंच उल्लेखनीय. कित्याक आज सगळ्या इंडस्ट्रीक सगळी बिलां पाविल्लीं आसा. पूण ताजे कडेन 55,000ची जी फौज आसा थोडी खोगीर भरती केल्ली आसा तातूंत मिनिस्टरांनी. ताणें सगळें विल एबल टू कंट्रोल. एक्झॅक्टली 55,000 पयले म्हणजे आमकां मनीस नाका. तातूंत जर खरेंच थोडे ताणें सिलेक्ट करून कित्याक 55,000 ही एक ताका इनहेरिटेड म्हणटा पळय तशी लायबिलिटी आसा. म्हाका खबर आसा तो फाटली जेन्ना ताजी रेजीम आशिल्ली तेन्ना जवळ जवळ 47,000 आर्मी आशिल्ली ताची. करेक्ट. तातूंतूच ताणें 58% रिटायरमेंट एज केल्ली आनी तातूंतूच तो कमी करूं सोदतालो. आज फाटलो गव्हर्मेंट ताजे कडेन 55,000 सोडून गेला आर्मी. 55,000 हो एक स्टेटीचेर बर्डन आसा हें खरें. पूण ते 55,000 काम करूं जाय अशें गरज ना. तातूंतले 15,000 जर व्यवस्थित काम केलें ऑफिसरांनी 15,000 लोकांची यंत्रणा गोंय व्यवस्थित चलोवंक शकता. कशें आसता न्ही की पयसो होच सदां प्रॉब्लेम नासता की योजक तत्र दुर्लभा म्हणटात संस्कृतान. म्हणजे योजक जो आसता तो बरो आसचो पडटा आनी ताजे सगळे मागीर काम करतात. हातून एक भाग कसो आसा योजक बाबडो एकलोच जाला म्हणजे कशें आसा हय. पूण हातून तांणी कांय स्टेप्स जशे आतां मांगरी रायकरान सांगले की 70 येना फुडें तांणी कांय स्टेप्स घेतल्यो. तातूंतल्यान अपेक्षा वाडल्या. एक म्हणजे लायटीची बिलां तांणी डिलिव्हर करपाक स्टार्ट केली. तातूंतल्यान नॉन टॅक्स रेव्हेन्यू गव्हर्मेंटाक मेळटलो. परत मोटर व्हेकल टॅक्स म्हाका दिसता 6% करपाचे आसा. तातूंतल्यान थोडे पेट्रोलियम तो जो माफ करता आनी एकंदरीत हो 4-5 स्किमीचो बट इट्स व्हेरी ह्यूज. रेव्हेन्यू I don't think it is huge. सगळे धरून 160 प्लस बाकीचे ताजे धरून 180 crore वयर ते वचना. आणि इट इज नॉट इवन 10% ऑफ अवर वेट रेव्हेन्यू. सो आय डोंट ना बेकारी भत्तो बी जर आसा कारण जवळजवळ 22,000 भुरगे पर इयर भायर येतात. नाही सगळे एक गोष्ट ताणें लक्षात धरूंक जाय. ताणें सांगला की आणि त्याच खातीर जेन्ना आमी पळय आमचे एक्सपेक्टेशनाचेर येतले वी वील गिव हिम सर्टन व्यू की फायनली इट इज द इंडस्ट्री वीच वील हॅव टू कम टू हिज रेस्क्यू which we are willing because we know he is a proactive man. He will give us the things, conducive atmosphere, and if he gives that, industry will back him to the hill. नाही हातून दुसरो भाग जो आसा न्ही एक म्हणजे रेव्हेन्यू जनरेशन हे टॅक्स ताचे रिस्ट्रक्चरिंग करून तातूंतल्यान महसूल मेळटलो. त्याच बरोबर जशें हांणी सांगलें की सरकारी आतां ते कर्मचारी चड आसा पगाराचेरूच वेजीसचेर 24 पैसे रुपयातले ताचेर वतात. ते तातूंतल्यान खंय वाचोवंक शकता काय कितें हो एक भाग जालो. फाटलो कॅग रिपोर्ट जर तुमी पळयत जाल्यार तातूंत अशें आसा की PSUज आसा गव्हर्मेंटाचे 17 PSUज भितरले 11 लॉसान आसा. तातूंत हय कदंबा आसा GTDC लॉसान आसा GTDC लॉसान आसा. तातूंत एक कॅग अहवालान म्हटिल्लें आसा की जर बेटर मॅनेजमेंट जालें जाल्यार 200 कोटी वाचोवं येताले भितरले. म्हणजे हे जे आसा न्ही अश्यो अनेक गोश्टी आसतल्यो की तातूंतल्यान अनुदानां आसत पगाराचे हे आसत मागीर महामंडळां आसत हातूंतल्यान अनेक पयसो वाचोव येता. आतां ताणें कॉर्पोरेशनाचो मुद्दो काडलो म्हणून सांगता. कॅन इट बी असो अरेंजमेंट ह्या जवळ जवळ 13 जी कॉर्पोरेशन आसा एक EDC आनी IDC सोडलें जे जमनी विकून आपले बॅलन्स शीट ग्रीन दाखयता अदरवायज दे आर रेड. बाकीची 10-12 जी कॉर्पोरेशन आसा कॅन अ गव्हर्मेंट हॅव सच एन अरेंजमेंट विथ देम. You show your performance, have some performance criteria and performance based MOUs. तुम्ही अमुक क्रायटेरिया अचीव करा अँड हॅव दॅट सबसिडी हॅव दॅट ग्रांट वॉट अशा प्रकारचो एक MOU ह्या 12-13 कॉर्पोरेशना कडेन लुकिंग एट देअर सोशियो इकॉनॉमिक contribution. If you say that, if you look at the housing board, now, according to us, the housing board can never go into profit because they are supposed to look after social housing. They are not supposed to be real estate developers in that sense. Their basic program should be social sector housing, wherein they provide housing to EWS, LIG, and if you are going to provide that at a cost which the common man can afford, they can never go in. They will never go in profit. लॉस आसा थंय जमनी भलत्यानच खाली हाऊसिंग बोर्डाचे फ्लॅट कोणा गेले तेही लोकांक एक गोष्ट तुमकां सांगता. आतां तांणी सांगलें पळय हाऊसिंग बोर्डाचे. लेट अस स्टार्ट फ्रॉम हाऊसिंग बोर्ड. आमच्या गव्हर्मेंटाचे फाटले आय हॅव बीन टेकिंग इट अप विथ ईच अँड एवरी गव्हर्मेंट अँड आय वूड लायक टू मेक अ मेन्शन हियर अगेन that we are missing out on the central subsidies to the extent of a very large quantum. कित्याक जाणा आतां एक गोष्ट आसा ही तांचे हाऊसिंग बोर्ड म्हणा हाऊसिंग फॉर द पुअर राजीव गांधी आवास योजना आनी कसली योजना तांच्या अंडर जितले पयशे आसा आमचे ऑफिसर्स थंय बरोबर प्रोजेक्ट दिनात आनी आमकां ते पयशे मेळना. अश्यो कितल्योश्योच गोश्टी आसा आनी आमी सांगिल्लें की एक ऑफिसर असो दवरा जो सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन लायझन करतलो आनी ते पयशे गोंयांक हाडटलो.
ते आमचे जायना कारणान आमी कितलेशेच आमी हाताभायर केल्ले आसा आनी ते जर जाल्ले हावजींग बोर्डाचें कॅन कम इन टू प्रॉफीट कॅन वर्क इन अ व्हेरी नायस वे. आनी दोनच एक्झाम्पलां दिता तुमकां ताज्या भायर. दुसरें म्हणजे इफी खातीर 10 कोटी काय 11 कोटी ते मोडटा. एक पयसो मोडपाची गरज ना. इफ यू गो अँड प्रायवेटायज इट बिकॉज देर आर पीपल वेटिंग फॉर इट. हांगा कितें जातालें प्रत्येक गोश्टी कडेन म्हाका कितें मेळटलें तांकां जर दीत जाल्यार म्हजें खावपाचें हांगा कमी जातलें. त्या खातीर म्हाका प्रायवेटायज करपाक नाका आशिल्लें. ह्या सरकारान जर दोळे उक्ते करून प्रत्येक गोष्ट जर ती प्रायवेटायज केली देर आर प्रत्येक फिल्म फेस्टिवल ऑल ओव्हर द वर्ल्ड इज सबसिडायज्ड बाय सम ऑर द अदर प्रायवेट एंटरप्राइज. वाय इट शुड नॉट बी डन इन इंडिया. आणि दुसरें ताजे बरोबर ते खोगीर भरती म्हणून सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे लोक येवन हांगा भरतात. कित्याक तांकां येवपाची गरज आसा? आमचे लोक जेन्ना इतले हांगा कामाक दिल्ले आसता तेन्ना तांची गरज हे करीत जाल्यार ती दुसरी तिसरी कदंबाचेर वी हॅव गिवन हिम ओपन ऑफर. We will take and run it. When the private enterprise is running in profit, why it should go into loss? We will give him all the advisory and we can make. ताणे सांगला की आपण ऍडिशनल बसीस हाडून घालतलो म्हणून. We will make it run. We will make it run on a profitable basis. How it can be run? We will teach it. In spite of running on the social sectors. 2-3 गजाली आमी ब्रेकाच्या लागीं येतात. एक ब्रेकाच्या लागीं ब्रेक घेवचे पयलीं एक प्रश्न ताजेर उत्तर आमी नंतर घेवया. एक 2 वर्सां फाटीं जर पळयत ताजें 2009-2010 fiscal deficit, actual fiscal deficit in the budget was what 1,240 crores. फाटल्या सरकारान प्रोजेक्ट केला 700 कोटी. 700 कोटी प्लस 500 कोटी तातूंत अशें आसा जे बजेट डेफिसीट ताजें अरेंजमेंटूच ना. 500 कोटी त्या 700 कोटीचेर वयर आनीक 500 कोटी अशें आसा ताजी कांयच अरेंजमेंट बोरोइंगाची केल्ली ना. 700 प्लस 500 जवळ जवळ 1200 कोटी. पर्रीकार म्हणटा फायनान्शियल पोजिशन इज व्हेरी सावंड. आता जालां कशें फाटले 5-7 वर्सां प्रचंड इन्फ्रास्ट्रक्चर डेफिसीट तयार जाला. सरकारान सोशल स्किमीचेर पयसो घाला, खंय तरी सत्कार केल्या हें केलें आनी इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर पयसो घालूना. आतां हो जे 1,1200 कोटीचे जर तो फिस्कल डेफिसीट सगळें घेवन ते प्लॅन एक्झिक्यूट करूंक वचत ही वील फायंड दॅट इज डेफिसीट टचीस 1,200 crores एज पर एक्च्युअल विच इज प्रेडिक्टेड बाय RBI. अशे परिस्थितीक समजा तो अश्यो सोशल स्किमी करता इनवॉल्विंग ह्यूज सबसिडीज आनी हें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर तो अन्याय करचो ना. ताच्या हातून ताणें प्रॉमिस केल्लें आसा न्ही की पूल आपूण इतले बांदतलो. हे सगळे साधन सुविधाचो विचार केल्लो आसा भितर. आनी कशें आसा न्ही की आतां आमचे अर्थवेवस्थेत 3य सेक्टर्स जर पळयले जाल्यार फाटल्या हातून ताची प्रगती कांयच ना. एग्रीकल्चर जर पळयत सगळ्यान ढासळत चल्लां. मॅन्युफॅक्चरींग तुमकां खबर आसा, सर्व्हिस सेक्टर हे सगळे 3य सेक्टराचे जे आसा न्ही फक्त स्किम्स हो भाग नासता. गव्हर्मेंटाचे कर्तव्य आसता की हे सगळ्या सेक्टर्सांक एक बरी अवस्था कशी येतली, बरी स्थिती ताची कशी येतली. फाटल्या फावट मेकनायज फार्मिंगची आनी घोशणा जाल्यो बजेटांतल्यो कितें प्रत्यक्षान ताचो फायदो जालो? प्रगती नव्हे अधोगती. ह्या प्रश्नाचेर आमी फुडें चर्चा करूया. एक बारीकसो सध्या ब्रेक घेवया. आमी सध्या प्रश्नाचेर चर्चा करतात ती ह्या सोशल स्किमीत समजा तो पयशे घालपाक गेलो जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर सरकार अन्याय करतलो काय ना, अन्याय जातलो काय ना ह्या प्रश्नाचेर आमी ब्रेका उपरांत येवया. एक बारीकसो ब्रेक घेवया. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया.